16th जेजूची सोर प्रवेशाची पडे लायदे हाते जेजूची कोडी रोखपाची पडे गीत घेऊया पेज 6 A12. एकटाय जेजू आमी जाल्या आराधन करूंक संपटल्या म्हणून तुका जशें मेलोय तूं त्या कुसार तशें आतां ह्या दारार जाता बोली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, पास्कांचो काळ आमकां पास्कांचो गूट उक्तो कोत्ता. पास्कांचो गूट आमच्या भावार्थाचें कारण आनी तेंगशी जेजून आमचे सोडवणे पासत कितें केलें तें बारीकसाणेन नियाळूंक आनी आमचो भावार्थ खोलावंक आनी थिरावंक पास्कांचो काळ आमकां आपयता. जेजू पुनर्जिवन जातोच आपल्या शिसांक दिश्टी पडून तांकां आपल्या पुनर्जिवनपणाची खात्री दिता आनी तांचो भावार्थ थिरायता. जेजूच्या पुनर्जिवनपणाची खात्री घेवन आमचो भावार्थ उतरांनी आनी कोडण्यांनी जियोंक ह्या मिसांत कृपा मागुया. आयज मिसाचे खेरीत इंतेसा पासत मागुया. आंचेला दिसा आमच्या आत्म्या पासत मीस भेटयला. तशेंच पेद्रू आनी एलिझाबेथ नरोना तांच्याय आत्म्या पासत हें मीस भेटयला. म्हज्या भाव भयणींनो, हे पवित्र रितीन फावते परिवांट घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनाची चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदांच आमकां वारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय आनी तुजी आपणायलोली भुरगीं केलाय. तर आमचेर तुज्या प्रितीच्या भुरग्यांचेर दयेन दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी भावार्थ दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाचे दाय जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. शिसांची संख्या वाडत वेताना ग्रीक उलोवपी जुदेव दुसऱ्या जुदेवांचेर गुणगुणूंक लागले, कित्याक दीस पडटे सेवेंत तांच्या विधवांचेर विसर पडटालो. ह्या खातीर
12 जाणांनी सगल्या शिसांची एक जमात आपयली आनी तांकां म्हणलें, देवाचें उतर कुशीन दवरून जेवण वांटची सेवा आमकां बरी सोबना. त्या पासत तुमी बाबा भयणीनो, तुमचे मदल्या बरो मान आसलोल्या पवित्र आत्म्यान आनी जानवायेन बोल्लोल्या 7 जाणांक विंचून काडात. हें काम तांच्या हातान सोंपोवचें आनी आमी सगलो आमचो वेळ मागण्यांक आनी देवाचें उतर पुरगोडच्या कामाक लायतल्यो. ही येवजण सगळे सोबेन मानून घेतली आनी भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान बोल्लोल्या इस्तेवाक विंचून काडलो आनी ताचे बरोबर फिलिपाक, प्रोकोराक, निकानोराक, तिमोनाक, पार्मेनासाक आनी आंतियोकियेच्या 9 शिसा निकलावाक. हांकां तांणी धर्मदुतां मुखार व्हेले आनी मागणें करून तांचेर हात दवरले. सर्वेस्पराचें उतर शिंपडोत वेतालें आनी जेरुजाल्यांत शिसांची संख्या वाडत वेताली आनी पुस्कोळ यादनिकांनी पुर्यान भावार्थाक वेंग मारली. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो साबाब आमी व्हडल्यान दिवया. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सगलीं म्हणुया. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा मुखार संतोसाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाकाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात 10 तारांची किनोरी धरून ताका सोदगितां गायात. आमचो जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगलीं ताचीं कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. आमचो जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात, ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात, तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो. तोच तांकां दुखोळाच्या काळार धाणो दितलो. आमचो जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. सोगटा सर्वांच्या रोचणारा, जेजू दयाळ सोडवणारा, आमचे खातीर खुरसार मेलोय, मोहिमेन पुनर्जीवन जालोय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. सांज जातोच शीस दोर्याशी गेले. एका ओड्यांत चडले आनी काफार्नामा वचूंक दोर्या उतरूंक लागले. जेजू तांचे सोशे पावचे आदीं काळोख जालो. झणझणीत वारो सुटलो आनी दोर्या उचांबोळ जावंक लागलो. सुमार 3 की 4 किलोमिटरांचे वाट तांडून काडटोच
तांणी जेजूक दोरयाचेर चलता आनी ओड्या लागीं पावता तो देखलो. तांकां बें दिसलें, पूण ताणें तांकां म्हणलें, हांव तो, भियों नाकात. तेन्ना ते ताका ओड्यांत घेवंक कोत्ताले, पूण थंयचे थंयच ते वेताले ते तोडीक ओड्डें लागलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. जेजू देव सगल्यांचो दोनी बापाची बरी खबर परगट केल्या उपरांत ताचे शीस कापरनांव वचपाची वाट धरतात. जेजू तांचे बरोबर नासलो, पूण उपरांत दोरयाचेर चलून तांचेशी पावता. पयले ते भियेतात. जेजू रोखडोच जाप दिवन म्हणटा, हांव तो, भियों नाकात. आमच्याय जिवितांत कांय पावटी भिरांत येता, पूण जेजूचें उतर आमकां धीर दिवंक वो धीर दिता आनी आमचो भावार्थ घट कोत्ता. पुनर्जीवन जेजू आमच्या सांगाता आसा. आमची भिरांत पयस करूंक तो आमकां काळजीदार करून दिता. आमचें उचांबळ घुस्पलोलें मन तो बरें मार्गदर्शन दिता, दिवन काळजा मनाची शांती दिवंक सोदता. दुखी निराशी जाल्ल्यांक तो बुजवण दिवन संतोश कुशलकाय दिवंक सोदता. जिवीत कश्टां आडकोळ्यांक लागून जोड जाल्ल्यांक तो आपली कृपा फावो ओ कृपा दिता. जेजू पुनर्जीवन जाला. ताचें पुनर्जीवनपण आमच्या पुनर्जीवनपणाची खोरी आनी बोरवंसो वो खात्री आनी बोरवंसो दिता. ह्या स्वताची सांत पावल कोरिंतकारांक उगडास कोत्ता. देवान सोम्या जेजूक पुनर्जीवन केला म्हूण आमी जाणाव, तशेंच तो आमकांय जेजू बरोबर पुनर्जीवंत कोत्तलो. पुनर्जीवनपण आसा हें सोत वळखून घेवंक गरज. मरण शेवट न्हय, मरणा उपरांत जिवीत आसा. जेजूच्या शिकवणे प्रमाणे जो मनीस संवसारांत प्रमाणीक जिवीत जियेता ताका मरणा उपरांत सासनीक जिवीत फावो जाता. आमकां सासनीक जिविता पावयता तसलें संवसारांत बरें जिवीत जिवोवची गरज. पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची वळख दुसऱ्यांक दिवंक, तांकांय सासनीक जिविताचो मार्ग दाखोवंक आमी फावो ती पावलां मारूंक आयज दरेकले पासत कृपा मागुया. सोर पदवीदारा आनी काकलुतसारा देवा, तुज्या आखे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळ्यान आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाली पेस्ट पिडा निरंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजें सरशें येता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. गीत घेवया पेज 44 C38. मोजे हात घे, मोजे पाय घे, स्वीकार करत कशे तुझो मोग परगट करूंक शिकोवो सगळ्यांक दिवंक. तुकाच बापा सोर मोची दिता तुका एकाने
मोचे दुखे तोलमोले यादी जाचे बाबोयनाची ताकरी गुरु कुशल काय तुझी वाटू तुकाच बाबा सोड मोचे दिता तुका एकाने तुकाच बाबा सोड मोचे तुझेच म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां समोर पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वट्टा दोबाज्यान आमी कोची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण कोत्ता. एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरोना, पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोद दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्यात तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोंसुंकव्याचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवी आनी सासनीक कराराचें हें रोगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटोवया. तुझ्या कुसानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संसाराच्या सोडवणारा आमची बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीमणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा के प्रितमेचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरजोलीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माय सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दौर दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगातात तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीर घेवन आमी सगलीं म्हणुया. आमच्या बाबा सुर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिलो खोट सोरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. गीत घेवया पेज 55 D15. She
भेट नापोल जेजू आणि पदवी तुझे बघू मागण्याची भेट नापोल जेजू आणि पदवी तुझे बघून मागण्याची भेट नापोल जेजू आणि पदवी तुझे बघून मागण्याची भेट नापोल जेजू आणि पदवी प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलोलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फरमायलें. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडूं म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. भाग्यवंत फ्रांसिस्क शावेराक मागणें. भाग्यवंत फ्रांसिस्क शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देणे खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. दोरेकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकणटा. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत घेवया पेज 140 K3. तुझे रायपो मान वोर वी